या तनय रेस्टॉरंट हे आमचे मित्र दामू नाईक, ताजें नांव दामोदर नाईकच, आमचे उडपी रेस्टॉरंट हांगा काम करतात आनी त्या निमतान तांकां शुभेच्छा दिता, अभिनंदनूय करता आनी एक बरे पवित्र दिसा आयच्या शुभ मुहूर्ताचेर सगळें सुरू जालें. तशें पळोवपाक गेल्यार हो फूल रोड आसा तो खाऊ गल्ली म्हणून हांगसर खंयचेंच रेस्टॉरंट किंवा हॉटेल जें आसा तें अजून गेलें ना. वयल्यान आनीकय वाडत आसा, जितली वाडटा तितली आनीकय हे जाता. तर ताणें ही परंपरा चालू दवरची आनी ह्या परंपरेंतल्यान भितर लोकांक बरे आनी बरी सेवा दिवन एक नांव लौकीक उडोवचो. गगनगिरी महाराजांच्या कृपा आशीर्वादाने हे प्रतिष्ठान खूप खूप पुढे वाटत झाली. त्यांच्या शुभेच्छा आणि आशीर्वाद देतो आणि बाबाच्या कृपा आशीर्वादानं हे सगळं व्यवस्थित चालावं हेच आपलं. मडगांव हे सुशिक्षीत लोकांचे बरे लोकांचे ठिकाण आनी हांगसर कसलोय जरी धंदो केलो जाल्यार तो धंदो उदरगती येता दामबाबाचे कृपेन. आनी ताणें खूब कश्टांनी हें जें कितें उणें केलां, एक धाडस केल्लें आसा तें निश्चितपणे ताका लोकां कडल्यान दाद मेळटली, दामबाबाचे आशिर्वाद मेळटले हातून अजिबात दुबाव ना.